बाबा भयणीनो, 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी बागयोंत फ्रांसीस शावेराचे पुर्बेच्या दिसा आसा. बागयोंत फ्रांसीस शावेर एप्रिलाचे 7वेर 1506 वर्सा एका आस्तीक घराण्यांत जल्माक आयलो. व्हडले कुलयेचो जाल्ल्यान आवय बापायन ताका घरा बरें शिक्षण दिल्या उपरांत पॅरीस विद्यापिठांत पाठोवन दिलो. थंय ताका लॉयलाचो इनास भेटलो आनी आख्खो संवसार जोडून तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार तुका कित्याक उपकारत? ही उतरां परत परत फ्रांसीस शावेराच्या कानार सादोयली आनी फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत बदल्लें आनी जेजूचो उर्बेवंत सैनीक जालो. मायाचे सोवेर 1542 वर्सा तो गोंयांत पावलो. आपल्या हातांत धाकटुली गांठ घेवन रस्त्यावेल्यान भोंवतालो आनी भुरग्यांक एकठांय करून तो तांकां इगोर्जेंत व्हरतालो आनी व्हडा मोगान तो तांकां भावार्थाची समजोणी दितालो. 1545 वर्सा तो सेलावांक गेलो. उपरांत मालाका, जपानाक आनी शेवटी चायनाक वेताना डिसेंबराचे 3 1552 वर्सा तो सोंपलो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, 9 दिसांचे तयारेंत गोंयचो सायब कोण परी आपलें जिवीत जेजूक एकवटून नीस गोवाय जालो तें आमी नियाळीत आयल्या. आयचे परबेचो विशय बागयोन फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय. बाय वॉकिंग इन द फूटस्टेप्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर, let us bear witness to Christ. गोवाय जातलो व दितलो मनीस पयलो आपल्याक जाणा जाता, सोदता, अणभवता आनी उपरांत परगट्टा. तो गोवायकी उतरांनी आनी कोरण्यांनी दिवंक तयार जाता. एकाच जाग्यार आनी एकाच मनशाक तो दिना, पूण सोर भोंवती वेगवेगळे सुवातेर आनी वेता थंय ताचो परजोड शिपडावंक वावुरता. अंदूच्या वर्सा आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतांत गौडीक विशय काडला तो म्हणल्यार तुमी म्हजे गोवाय. धर्मदुतांच्या इतिहासांतल्या हावेसवर एक व्हड आट आनी तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात ह्या जेजूच्या उतरांनी तो आदारलेलो आसा. आपल्या स्वर्ग प्रवेशा उपरांत पवित्र आत्म्यांक आपल्या धर्मदुतांचेर पाठयतूच ते आपल्या गोवाय जातले म्हूण जेजून तांकां भास दिलोली आनी भासायलोले परी पवित्र आत्मो धर्मदुतांचेर देंवल्या उपरांत ते पुनर्जिवन जेजूचे गोवाय जाले. बागयोन फ्रांसिस्क जेजूचो एक मिशनार शीस जावन उदेंतीक येवन आपणे अणभवलेल्या जेजूची आनी ताचे सोडवणेचे बरे खबरेची परगटणी केली. आपल्या उतरांनी कोरण्यांनी जेजूक ताणें परगटलो. थार घेनासतना तो जेजूच्या वावरा पासत जियेलो. आमच्या पवित्र इस्नाना उदेशी आमी पुनर्जिवन सोम्याचे गोवाय जाल्या. शुभ वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा हो सांत पावलूचो उद्गार आमचोय उद्गार जावंक फावो. ह्या वर्सा
कोविड-19 हे पिडेक लागून ही सगळी भावना मनान दवरून आयच्या सेवा धर्माचो मुखेल येजमान आमचो गवळी बाब भोव मनीस फिलीप नेरी फेर्रांव हांकां आनी तांच्या सांगाता सहो बलिदानांत वांटो घेतल्या भोव मनीस बिस्म आलेक्स डायस आनी ह्या यादनिकांक येवकार दिवन गायोन गावया सर्वेस्पराची सेवा करात. सगळ्यांनी उबे रावचें. Sorvesporak vakala Sorla korsano Soglia monshano Deva kayon Sorvesporaci seva kurat Adoptatoci Sot kita gavun vitor sorot Anandaniyak deva muka Ulasani Sorvesporak vakala Soglia monshano Deva kayon kora Sorvesporak co jak loc ludzka To co babuj to sabajna Wysłasan ja turda cię muka A maso mesta do gielu krauta Ulasani Sorvesporak vakala Soglia monshano Deva kayon kora Sorvesporaci seva kurat Adoptataci mukti kurat Sot kita gavun vitor sorot Anandaniyak deva muka Ulasani Sorvesporak vakala Soglia monshano Deva kayon kora Sorvesporak co jak loc ludzka To co babuj to sabajna Wysłasan ja turda cię muka A maso mesta do gielu krauta Ulasani
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावे आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोशा मोगाळ 9 दिसांची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत व्हडे बोगतीन आनी बावार्थाच्या बावणांनी बरोवन एपोरबेच्या बाग्योंत फ्रांसीस शावियराच्या दोबाशीक मिसान आमी वांटो घेवंक आयल्या वर्साच्या वर्सा ओजारांनी लोक पोरशीं एपोरबेच्या मिसांनी वांटो घेवंक हांगा एकठांय जातालीं पूण कोरोना व्हायरस एपिडे खातीर आमचे मोदें निर्माण जालेले परिस्थितीक लागून जायत्या आमच्या लोकांक बाग्योंत फ्रांसीस शावियराच्या बोगत्यांक एपोरबेच्या मिसान वांटो घेवंक हांगा येवंक घडूंक ना पूण ही आमचीं भाव भयणां बाग्योंत फ्रांसीस शावियराचे बोक्त आख्या गोंयान भारतान संवसाराच्या चारूय कोणशांचेर शिंपडून लोक संपोर घेवन रावू देशीं
देवाक सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी Sorvespora deva sorgiciaraya, sorpod vedar deva baba. Amitucano costar corta, amitucatil vasta, tuja torvoi bova pasot, Sumia Jesu Christa, Baba Chai Gliac Buddha. Sumia Deva Cishele, Tu so sara ce papkata. Apchika kutko. Tu bapacha uzwiak moslaj, amče magne, aj kunge, kitjak povitrak miasangati, Teu bapače moj med Jesu Krista, ek lots tu povir, ek lots tu ishvon, ek lots tu pormeshvon. Amen. Pratuja. Bapa, udentiच्या लोकांक जेसूची ओळख दिवंक बाग्योंत फ्रांसीस शावियराक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतलें. त्याच आमच्या मोगाळ सोरवोंडाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमचीं काळजां लासूं आनी ताचेर बाबाड दवरतल्या तुज्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. देवाचें उतर आमचें जिवीत नवसोरता. आमी समाजांत हेंच बरें करूंक आमकां पाठयता. आयच्या पयल्या वाचपांत देव इजकेल प्रवाद्याक आपल्या नांवान नोश्ट्या मनशांक शिडकावंक मागता. दुसऱ्या वाचपांत बाग्योन पावलू पयले चिटींत कोरिंतकारांक बरोवन आपूण शुभ वर्तमान व्हडे खुशालकायेन परगट्टा म्हूण सांगता. आनी मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक आख्ख्या संवसाराक शुभ वर्तमान परगट करूंक पाठयता. चितान ह्या उतराच्या सेवा धर्मांत वांटो घेवया. एजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या घराण्यांचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकताय तितलेय पावटी
म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. तुजेर आतां मर्ण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायना जाशी कोटीच साल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार कोत्तलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तोरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलो. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटोच ताच्या पातकां पासत तूं मरतलो आनी ताचे प्रमाणीक कोन्याचो आनीक उगडास उरचो ना. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावन तूं प्रमाणीक मनशांक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणेक लागून तो जीव उरतलो आनी तूंय तुजो जीव वाचयतलो. देवाचें उतर हें. Soglia संसाराक वोचात, शुभ वर्तमान पुरगोट कोरात. सगळ्या संसाराक वचात, शुभ वर्तमान पुरगोट कोरात. सोमेस्त लोकांनो देवाक वखाणात, सर्वय परसानो सर्वेस्पराक नावाडात. सगळ्या संसाराक वचात, शुभ वर्तमान पुरगोट कोरात. O cel mogaci daci tirkushi, doyalamco dev sasanak visvashi. सगळ्या संसाराक वचात, शुभ वर्तमान पुरगोट कोरात. बागीवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान पुरगोटचें काम म्हळ्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पुरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोठा. म्हजे कुशीन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता
ते होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टां तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जालों. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन थारोण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालों. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सुमी म्हणटा वचत सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांच संवसार सोंपोऱ्यान हांव तुमच्या सांगात आसा. Alleluia, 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 Alleluia. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सवे आसू. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयना तुका सोम्या. इकरांक दिसती पडोवन जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान देवचार काडटली, आठव्यो भासो उलयतली, सोरोप दवरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेमुताचेर हात दवरून तांकां बरी करतली. आनी स्वामिया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटले. स्वामी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बाराबोर जातोल्या विजबितां उदेशी तांचे उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, गेल्ल्या ऑक्टोबराचे 10 आमकां एक नवो भक्तिवंत फावो जालो. 15 वर्सांच्या इटालियाच्या तरणाट्याक कार्लो आकुतीस ताचें नांव पवित्र सोबेन भक्तिवंत म्हूण परगट आयलो. 15 वर्सांचें ह्या तरणाट्याचें जिवीत आनी तरी आसतना ह्या 15 वर्सां पोटी साबार बऱ्या शेगुणांनी आपलें जिवीत नेटोवन ताणें भाग्यवंतपणाचो रस्तो तांकलो आनी आमकां सगल्यांक भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी वाडलेल्यांक एक परजोळीत नमुनो तो जालो. कार्लो हो भुरगो 1990 आनी 1 वर्सा जल्मलो. ल्हानोस्तान ताच्या काळजान जेजूचो मोग आसलोलो. ताच्या आवय बापायन तो खोलायलोलो. ल्हानोस्तान तो आपल्या आवय बापायक पवित्र पुस्तकार मेळटात त्या जेजूच्या जिविता वयर खबरो वाचूंक लायतालो. भाग्यवंतांचें जिवीत आयकूंक वाचूंक ताका व्हड खुशालकाय भोगताली. केन्ना एक इगोर्जे सरशी पावलो जाल्यार आपल्या आवय बापायक सांगतलो खंय हांव इगोर्जेन भितर वचूंक सोदतां, हांव जेजूक पळोवंक सोदतां, आय वॉन्ट टू सी जीजस. भुरगो कसो भायल्यान खेळटना पासयेक वेतना फुलां दिसतीं पडलीं जाल्यार तीं एकठांवन सायबीण मांयक व्हरूंक ताचो आवडो आसलो. 7 वर्सांचे पिरायेर कार्लोसान कार्लो आनी व्हडे भक्तीन पयलो कोमुयांव केलो. आनी पयलो कोमुयांव केल्या उपरांत मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक ताचो व्हडलो आवडो आसलो. जाता तितले पावटी मिसाक वेतालो. घडटा जाल्यार मिसा आदीं वचून परम संस्कारा मुखार जेजू मुखार मागणें करतालो. मिसा आदीं करूंक जायनासलें तेन्ना मिसा उपरांत परम संस्कारा मुखार वेळ सादतालो. ताचो एक खेरीत गूण आसलो गोरजेवंतांक आदार दिवंक. आपले सांगाती जे आपले शिकपी आसले, शिकोवप करूंक कठीण लागताले, तांकां तो आदार दिवंक सदांच खुशाल आसलो. कोणाक जेवण नासलें आपलें जेवण वांडटालो. कोणाक आसरो घेवंक नासलो, होमलेस पीपल, तांकां आसरो दिवंक तो आवडेतालो. आपणाक उणें करून तो दुसऱ्यांक दितालो. ताचें व्हडलें खाशेलेपण आसलें. तो एक एक्सपर्ट कंप्युटर प्रोग्राम आसलोलो. इंटरनेट कशें वापरचें तें बेस बरें जाणो आसलो. आनी देखूनच ताचे भुरगेच पिरायेर ताका रोगताचो कॅन्सर ल्युकेमिया जालो तेन्ना कार्लो निराशी जालो ना. हे भुरगे पिरायेर देवान असली मोर्नादीक पिडा आपल्याक कित्याक धाडल्या हाका लागून देवाक शीण केलो ना. ताचे लागीं इस्कोलाक घडोवंक जायना जालें, चलोवंक घडो नासलें, पूण आपले खाटीर रावून परम संस्काराची विजमितां युकारिस्टीक मिरकल्स हाची सोद करून ताणें खेरीत वेबसायट केली खंय. आनी हे वेबसायटी उदेशी परम संस्कारान आसलेल्या जेजूचो मोग, जेजूची भक्ती शिंपडावंक वावुरलो. आपूण मोरचे आदीं 1 वर्स आदीं ही खेरीत परम संस्काराची वेबसायट ताणें तयार केली. आनी हे भाशेन आपल्या आख्या जिवितान आपणाक कांकराची कॅन्सराची पिडा जाली आसतना पुरायान जेजूचो उर्बे बोरीत गोवाय कसो तो जियेलो. बाबा भयणीनो, जेन्ना एक मनीस देवाचो मोग अणभवता, जेजूच्या मोगाचो खासगी अणभव करता, ओ मोग, देवाचो मोग, जेजूचो मोग ह्या मनशाक थार दिना, पूण हो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक, ह्या मोगाचो गोवाय जावंक ताका ओडटा म्हूण आयची वाचपां आमकां उगडास करता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां देव एजेकिएल प्रवाद्याक आपल्या घोराण्यांचो राखणदार जावंक विंचून काडटा. देवान आमकांय, तुका आनी म्हाकाय, तुमकां आनी म्हाका विंचून काडल्या. आनी आमची जबाबदारी देवाच्या उतराचो संदेश स्विकारूंक आमच्या जिवितांतल्यान तो दुसऱ्यांक परगटूंक. जेजू बापाच्या मोगाचो गोवाय कसो आयलो आनी आपल्या मुणयारपण सुरू करतना हो आपलो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक ताणें आपले शीस विंचून काडले.
आपल्या जिविताच्या इस्कोलान तांकां कारून हाडले आनी जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां आपल्या जिविताच्या शेवटाक तांकां आज्ञा दिली आख्या संवसाराक वचात आनी सगले रचनेक शुभ वर्तमान परगट करात आनी बागेवंत मार्कू सांगता जेजू स्वर्गार वेतोच जेन्ना ताचे शीस जोळी मोडी शिपडून गेले जेजू तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी तांचे मोदें घोट्टेल्या विस्मिता उदेशी तांचो संदेश थिरायतालो. हेंच सावलूच्या जिवितान घडलें म्हूण आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास करता. सावलू जेजूचो दुस्मान आसलोलो पूण ज्या वेळार जेजून ताका आपलो खासगी मोग दिलो ताचें जिवीत सारकेंच बदललें. तो जेजूच्या मोगान पिसो जालो. ताचें एकूच सपन आसलेलें जेजूचें शुभ वर्तमान परगट. हें शुभ वर्तमान हांव परगटिना जाल्यार म्हजें कोटा. हें शुभ वर्तमान परगटूंक हांव स्वाधीनूय आसून हांव सगल्यांचो गुलाम जाता. असोगतां बरोबर असोग जाता. सगल्यांक जेजूशी ओडून हाडूंक हांव सगल्यांक सगोट जाता. बाबा भयणीनो असलेंच कितें फ्रांसीस शावियराच्या जिवितान घडलें. फ्रांसिस्क एकदम हुशार तरणाटो आसलोलो. व्हडले कुळयेचो शेगुणांनी बोल्लोलो. संवसारी सपनां सोपणेतालो. एक फांकी शिकोवपी जावंक तत्वगिन्यानान दोतोरपणाची पदवी जोडून संवसारान नांव आनी फांकी जोडूंक आशेतालो. हें ताचें सपन आसलेलें आनी हें सपन साकार करूंक पारिसाच्या विद्यापिठान तो आपलें शिकप करतना ताच्या जिवितान एक सांगाती भितर सोदता. लोयोलाचो इनास तो. ताणें देवाचो मोग अणभवलोलो. इनासान आपलें जिवीत सारकेंच बदललेलें आनी देखून हो इनास फ्रांसिस्काच्या जिवितान देवाच्या उतराचो संदेश सादयता आनी म्हणटा फ्रांसिस्क सगलो संवसार जोडशी आनी तुजो जीव इबाडशी जाल्यार तुका कित्याक उपकारत. फ्रांसिस्क हो तरणाटो ह्या इनासाच्या उतरांक ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांक सुरवातेक आपले कान बेरे कोत्ता पूण मात मात ही उतरां आनी ह्या उतराचो संदेश ताच्या जिवितान भितर सोदता. फ्रांसिस्क जेजूचो खोल अणभव करून आपलें आख्खें जिवीत बदलता. संवसारी सपनां सोपणेतालो तो फ्रांसिस्क ताका आतां एकूच सपन आसा जो जेजूचो मोग अणभवला तो सगल्यांक वांटूंक जेजूच्या शुभ वर्तमानाचो परगटपी जावंक सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर मनशांक जेजू सरशीं हाडूंक आनी हें आपलें सपन साकार करूंक तो उदेंतीक आयलो. आमच्या गोंया शारांत आयलो. जेन्ना फ्रांसीस जेजूक अणभवता ताका एक खिरीतूच खुशालकाय ताच्या जिवितान भितर सोदता आनी जेजूचो खुशाल बरीत गोवाय तो जाता. आयज आमी 3 वस्तूंचेर लक्ष घालुया. पयले सुवातेर फ्रांसीस शावियर आपल्या भावार्थेची ग्रेसकाय खुशालकायेन दुसऱ्यांक वांटता. जेन्ना तो हांगासर आयलोलो गोंया आयलोलो आनी दुसऱ्या सुवातांचेर उपरांत तो गेलो तेन्ना एक धाकटुली कांपीण वाजोवन भुरग्यांक तांच्या आवयांक एकठांय करून तांकां जेजूची गोबोर सांगतालो. शुभ वर्तमान परगटतालो. भावार्थाची स्वता तांकां शिकयतालो. लोक जाणो आसलेले नाद आनी मोस्ग वाजोवन भावार्थाची स्वता तांच्या काळजान तो घालतालो. न्हयच आपल्या उतरांनी पूण आपल्या कोरण्यांनी आनी आपल्या आख्या जिविताचे गोवायकेन फ्रांसिस्कान हो भावार्थ दुसऱ्यांक वांटलो. दुसरे सुवातेर सगल्या आडकोळींक आनी आव्हानांक फ्रांसीस शावियरान खुशालकायेन फुडो केलो. ताका जायत्यो आडकोळी मेळ्ळ्यो. तो हांगा आयलो तेन्ना तो भास नकळो आसलो. वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी देसांनी तो पावलो तेन्ना ते भाशेन उलोवंक ताका सोंपें लागलें ना. थंयसरलें जेवण ताका गोडेक पटनासलें. बेश्ट्या पांयांनी तो भोंवतालो. जायत्या जाणांनी ताका आडकोळी हाडल्यो. ताका दुमाळो दिलो. जायत्या प्रश्नांक ताणें फुडो केलो. केन्नाच निराशी जालो. सोंसणीकायेन भावार्थान ह्या सगल्या आडकोळींक फुडो करून जेजूक ताणें गोवायकी दिली. आनी तिसरे सुवातेर सगल्यांची सेवा चाकरी करून आनी दोया दाखोवन ताणें जेजूचो मोग वांटलो. जेन्ना तो हांगा गोंया आयलो तो व्हडले कुळयेचो आसलो.
पाप साहेबाचो प्रतिनिधी तो आसलो पूण ताणें खंय रावूंक विंचून काडलें एका हॉस्पिटलान गेलो थंयसर पिडेस्तांची मरणाचे तोणीर आसलेल्यांची ताणें सेवा केली आपल्या जिवितान मुणयारपणान ताका खेरीत भाशेन गोरिबांचो बोणकोणी नासलेल्यांचो कोडकारांचो समाजान भायर आयलेल्यांचो दुबळ्या धाकट्याचो ताका हुस्को आसलो आनी हे भाशेन जेजूची सेवे चाकरेची आज्ञा फ्रांसीस शावेरान विस्वाशीपणान पाळली भावां भयणीनो भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमचे मुखार एक व्हडलें आव्हान दवरता आमी जेजूचे उर्बे बरीत गोवाय कशे जियो आनी खंयसर आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाय पयले सुवातेर आमच्या गोराब्यान आमचें गोराब्याचें जिवीत आमच्या भावार्थाच्या तत्वां प्रमाणे मांडून आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक भावार्थाचे नमुणे जावन भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक मानान लेखून सोशल मिडियाचेर आपलो वेळ चड ओगडायना जावन आपल्या आवय बापायक तांच्या घरच्या वावरांत तेंको दिवन घोव बायलांनी आपलें क्रिस्ती जिवीत विस्वाशीपणान आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान जियोन दुसरे सुवातेर आमचे फिरगोशेन बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूचे कुडीचे सांदे जाल्या आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां सांगता पवित्र स्नाना उदेशी आमी जेजूचे मिस्योनारी शीस जाल्या हे जेजूचे मिस्योनारी कार्य आमच्या फिरगोसांनी पाळूंक आमकां कितले सोयेग आसा आमच्या गोवळीक फिरगोसांनी सोबेन मिसळ जावन ल्हान क्रिस्ती समुदायाच्या जिवितान उर्बेन वांटो घेवन आमचे मदें वेगळ्यो वेगळ्यो संस्था आसात कितल्या भासांचे जोमे तरणाट्यांचे जोमे कारिझमॅटीक जोमे आसात फामिलीचे जोमे आसात तातूंत वांटो घेवन आमच्या दोन प्रांतान जायतो मिस्योनरी वावर चलता हो वावर चलतात त्या सुवातांचेर बेट करून त्या वावराक आमचो तेंको दिवन आमचे मदें अदीक मिस्योनरी आपोवणी आसची म्हूण मागून आमचें कार्य आमच्या फिरगोसांनी आमच्यान चालू दवरयात आनी तिसरे सुवातेर आमच्या समाजान कितल्या भासांनी आमच्या समाजान आमच्या भावार्थाचो प्रकाश आमच्यान फांकोवयात देखीक आमची श्रिश्ती आमचे सोमेस्तांचें घर जावन आसा ही श्रिश्टीची राखण करूंक आमची जबाबदारी फ्रांसीस शावेरा भाशेन गोरजेवंतां सोबें पिडेस्तां सोबें समाजान सांडलेल्या सोबें हुस्को दाखोवन एक कोरोना व्हायरस परिस्थितीन आमचे मदें जायतो लोक आडकोळींक सांपडला पिडेन कश्ट होता दुर्बळकायेच्या बाराखाल चेपला सिर्वेस सुटून कितल्या आमच्या भावां भयणींक जायत्या तोरांचे प्रश्न पडल्यात तांचे सोबें हुस्को दाखोवंक आमची जबाबदारी जेन्ना आमचे सरभोंवती बरेपण फुलता बरेपण हाडटल्यो परिस्थिती आमी पळयता ह्या बऱ्या वस्तूंक तेंको दिवंक आमची जबाबदारी पूण जेन्ना आमचे सरभोंवती वायट पसरावन गेलेले आमी पळयता आमचो निसर्ग आमचो एनवायरमेंट अदीक कुसयता तसल्यो परिस्थिती आमी पळयता आमच्या समाजाक वायट हाडटा तसले प्रकल्प आमचे मदें आमकां दिसती पडटात तेन्ना असले प्रकल्प जे आमचे सोबें बरेपणाचे सुवातेर आमचे मदें प्रदूशण वाडयतले आमचे जिवीत आनी फुडार संकश्टान घालतले आमच्या फुडल्या पिळगांचो फुडार संकटान घालतले तेन्ना आमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक म्हाका हुस्को ना म्हाका पडूंक ना असलो स्वभाव सोडून दिवंक आमची जबाबदारी भाग्योंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या काळान चलताले समाजीक वायटांचेर ताणें आपलो ताळो उबारलो आयज भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या देण्या खातीर बापाक दिन वासतना ताची देख घेवन आमी ताचे शीस पवित्र सोबेचे वांगडी जेजूचे शीस आमच्या गोराब्यांनी आमच्या फिरगोस आनी आमच्या समाजान जेजूचे उर्बे बरी in our communities in the world of today. Jesus is coming to set us free
from our sin and selfishness, and to give us a deeper experience of God's unconditional love. The readings of today remind us that when we experience God's love, that when we are gripped with the love of Jesus, then this love urges us on to live as witnesses of God's love, to witness to the love of Jesus at all times, in all places. That is what St. Francis Xavier did in his life. He was a very gifted young man. He had a lot of worldly dreams, but the moment he experienced the love of Jesus, his total life was completely transformed. He realized the hollowness of the worldly dreams that he was pursuing. He was now gripped with only one dream: to make Jesus known and loved everywhere. And how did he live this dream and fulfill this dream? First, by sharing the riches of his faith with everyone. He undertook a 11,000-mile sea journey from Europe to come to India, to Goa, to the East, to share the riches of his faith. And he spent himself sharing the good news of the faith that he had received. Secondly, he faced all hardships, all sufferings with faith and with joy. He never got discouraged with the challenges that he had to face. He went about to Malaysia, to Sri Lanka, Ceylon at that time. He went to Japan, and his gaze was fixed on China. He faced every hardship with joy and with faith. And thirdly, he reached out to everyone in a spirit of joyful service and compassion. Especially, he cared for the poor, the suffering, the lepers, the prisoners, the dying, those who were marginalized. The life and witness of St. Francis Xavier places a tremendous challenge before you and me to be witnesses of Jesus in our homes, in our parishes, and in the society of our times, by ordering the life of our families in the light of the faith, by getting involved in the life of our parishes, in the parish council, in small Christian communities, in the associations, by visiting places where the word is being proclaimed, where missionaries' work is being carried out, by being witness of Jesus in the society of our times. The earth, as our Pope Francis reminds us, is our common home, and it's our responsibility to protect it. There are so many poor people around us, especially during these COVID times. So many of our brothers and sisters are facing difficulties. Some are sick. Some have lost their jobs. Their families are experiencing want and poverty. It's our responsibility to reach out to them. In the society, we are called to witness to the values of Jesus. When we see situations that are according to the values that Jesus brought into this world, it's our responsibility to promote and enhance such situations. But when we see that there are situations in which the good of the planet is endangered, where the interests of the poor are not taken care of, when the environment is likely to be polluted, when intergenerational equity is not being enhanced and preserved, then it is our responsibility as disciples of Jesus to raise our prophetic voice. We cannot say we do not care. As disciples of Jesus, as devotees of St. Francis Xavier, who raised his voice against the evils of the society of his times, it's our bounded duty to stand for the values of the gospel. Wherever they are promoted, to support them. Wherever they are endangered, to raise our prophetic voice against them. As we thank God for the precious gift of St. Francis Xavier, whom we call with great love Goinso Sahib, may the life and example of St. Francis Xavier inspire us all to be joyful and courageous witnesses of Jesus at all times and in all places.
सगळीं उबी रावया. भावां भयणीनो, भाग्योंत फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमी जेजूचे उर्बे बोरीत गोवाय कशे जियेतल्या जाल्यार आमकां बावार्थाची नोदोर गरजेची. तर ह्या वेळार सोतमंतां उचारून आमचो बावार्थ आमी जिवो करुया. सोतमंतां देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेंच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचें वनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. भावां भयणीनो, आतांच उचारलेल्या बावार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारून जेजूचे उर्बे बोरीत साक्षीदार आमी जातल्या जाल्यार देवाचे कृपेचो आदार आमकां गरजेचो. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी ल्हानविकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार आमी दवरुया. दर एका मागण्यांक आमचो जबाब गावून जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. पवित्र आमची सोबा, उर्चीत देवा मंदिर, देवा रोगतान केल्ली एकूच मोगा फामील. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा भाशेन जेजूचे नीज गोवाय जावन आपले पोरचेक नमुणे जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सोगल्यांक एकूच जिवीत, सोगल्यांक एकूच बापूय, सोगलीं देवा भुरगीं असली आमची फामील. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशांच्यो गरजो वळखून ल्हाना दुर्बळांक नीत आनी तांचे हक तांकां दिवंक आनी ओदीक करून सृश्टी सांबाळूंक पावलां मारूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सा फ्रांसीस्क सावेरा वोडा कुंवरा रात दीस आमच्या मोगान लास्तोल्या, बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या, सांबाळून आमकां गोपांत तुज्या. कोविड-19 पेस्त पिडेक लागून मुनिस्कूळ भारी दुखवलां आनी भियेलां. असल्या वेळार भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचे मोजोतीन देवान आमकां राखूंक आनी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक बळ दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बेपरवा करून संवसाराची देवाची तुवें केली चाकरी, आमी सोमेस्त मागता मोजोत तुजी, कोरताय म्हूण मिलाग्री वय मिलाग्री. ह्या समाजांत नव्या वातावरणांत आमी सोगलीं जियेताना एकामेकाचें वर्तेपण सांबाळून, आमच्यो जबाबदारी पाळून आनी दुसऱ्यांचें खाशेलेपण राखून जेजूचे गोवाय आमी ह्या समाजांत जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या
आमची थोडी मागणी आमच्यो थोड्यो गरजो उचारून आमी तुजे मुखार दवरल्यात जाय तें आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा ह्या वेळार आमी सगल्या भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या भक्तांच्यो गरजो जावं ते गोंया आसूं जावं ते गोंया भायर आसूं ह्या सगल्या भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या भक्तांच्यो गरजो आनी विणवण्यो बापा तुजे मुखार दवरता ल्हानविकायेन केलेल्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमकां सगल्यांक तुज्या पुता जेजूचे उर्बे बरीत आनी खुशाल बरीत साक्षीदार कर हें आमी मागता बापा त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. सगळीं बसुया. वेदीचेर आसलोलो हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमकां ओत्मीक जेवण पिवण जातलो आनी आमच्या काळजांत येवन तोच जेजू आमकां गोवाय दितोली पावलां मारूंक फावो करतलो. हे आमचे आवडे ह्या दानांतल्यान बापाक उबारून गायन करुया वेदीचेर उंड्या सोवें. सगळे उबे रावया. मोशा बाबा भयणीनो हे मोशें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेश्वर मानून घेयो. देवा सोर मनशांच्या तारोका आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक भाग्योंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खोरशिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवा आसूया. वोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर्वकाणी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब समोरोबोंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात Bavartaco gut porgotuja. Somia Jesu tuže moronami somoromta, tuže punor život ponami porgota, tuđa jelja ami odrekdał. Bapa, Jesuच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता Sorvespara, आके पिर्तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दोर्म दुतां भाग्योन जुसे पोती सांगाती भाग्योन दोर्म दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tias Jesu orvi, tias Jesu sangata, tias Jesu thai, povitratmiancha ekponan, sorbod vedar bapa, sorvondonani voibov tuka, sasnancha sasna. Amen. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो आमी सगळीं एकाच बापाचीं भुरगीं म्हूण जेजून आमकां शिकयलें तर त्या जेजून शिकयलेलें देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन आमी ह्या वेळार बापाक उबारतना आमी ह्या संवसारान एकामेकाचीं भाव भयणां कशीं एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलें जिवीत जियोंक बापाचे कृपेचें बळ आमकां मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवूं
तुझी कोशी स्वर्गार जाता तोशी संवसारांचा आमचो दिसपटो गिरासाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तोशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडून दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार दोया करून ह्या जिवितान सोबोस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्वोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक मुळें तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्तचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. ई देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेवंक आमी आसा थंयसरूच रावतले. यादनीक आमचे सुरशीं कोमुनिया घेवन येतले. भक्तीपणान जेजूक आमी शेवया. जेजूक आमच्या काळजान घेवन आमच्या आत्म्याक जिविताची भरती मेळटा. जेजूच जाता आमचो थारोक, आमचो जीव प्राण. ह्या जेजूक आमच्या काळजांत घेताना आमी गायन गावया, आत्म्या म्हज्या गायन कर.
जेसू ह्या वेळार आमच्या काळजांत आयला. बागेवन फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय जावंक ताणें आमकां गोठायन बोल्ल्यांत. आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या काळजांत ताका अनुभवुया. थोड्योच घडयो ओग्यापणान सारुया.
सगलीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागयोंत फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवोन दोर्म पोरगोटणार आनी वीर भोक्त आमचे मोदें उपजोय आनी आमी सगलीं ओदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सगलीं बसुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, 9 दिसांची लांबदीक तयारी केल्या उपरांत कुशालकायेन हे पोरबेंत आमी वांटो घेतला. ही परब दोबाच्यान समारंभूंक जायती ओत्मीक तयारी तशीच दुसरी तयारी जाल्या. वावराड्यांक आपली मोजोरी फावो तर आपल्या काळजां मनांतले उल्हास उद्गारूंक आनी दिनवासणी करूंक आतां पुरतो वेळ. पयलो पाद्री पात्रिसियो फेर्नांडीस बासिलिकेचो रेतूर आपल्या काळजांतली उतरां उलयतलो आनी उपरांत आमचो गवळी बाब भोव मानेस्त आर्चबिस्प फिलीप नेरी फेर्रांव आपली कुशालकायेची भावना उद्गारतलो. सदांच खुशाल रावात, थांबनासतना मागणें करात आनी खंयचेय परिस्थितींत आर्गां दियात. असली चिंतना आनी भावना गोंयच्या साहेबाच्या तयारीक आसलेली. कोविडाक लागून आमी जाणो कितें जालां पळय तें. एक नवो युग स्टार्ट जाल्लो आसा, सायबर स्पेस. लोक हांगसर हजारांनी येतालो, आतां आमी थोडींच जाणां आसा, पूण थोडींच जाणां खरी, पूण आमी प्रतिनिधी आमच्या प्रत्येक फिरगोजीची कॉन्स्टिट्युएंटची म्हणटच पळोवपाचो दृश्टिकोन बदललेलो आसा. हांगसोत्तान सगल्याक गोंयांक, इंडियेक आनी भायर त्याच वेळार आमच्यान मीस पळोवंक जालेलें आसा सायबर स्पेसाक लागून. ह्यो 3 वस्तू घडलेल्यो आसा. सायबर स्पेस उक्तो जाल्लो आसा, हो नवो युग. दुसरें म्हणजे आमच्यान हांगसर रावन हिंचोरी वचोंक जाता आनी हिंचोरींतल्यान हांगसर येवंक जाता. आनी तिसरें म्हणजे तुमी प्रतिनिधी जाल्लेली आसात. खूब कॉन्सन्ट्रेटेड प्रेझन्स आनी अटेन्शन आमचे मदें वाडलेलें आसा. ह्या बाजिलिकेचो वडील कसो व्हडी खुशालकायेन तुमकां सगल्यांक फेस्ताची परबी दिता आनी वाखाणटा. बागयोन फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय. By walking in the footsteps of St. Francis Xavier, let us bear witness to Christ. जावन आसलो ह्या नोवेना आनी फेस्ताचो विशय. आनी हो चावडो जावन आसलो आमच्या अपुर्बयेच्या आर्चबिशप फिलीप नेरी फेरांवचोय. ताणीन सदांच हुस्को दाखयला. तांच्या मार्गदर्शनाक आनी सहकाराक लागून आमचे दिनवास. आनी तांचे बरोबर आयज भोव मानेस्त अलेक्स डायस अंदमानचे एमेरिटस बिशप आसात, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. पूण हांगसर जे आमचे पाद्री आसात ते तेच भाशेन एका खात्याचे ते, एका फिरगोजीचे ते, एका झोनाचे, आनी तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हांगसर ते आख्खे दियोसिसीक हाजीर करतात. तशेंच विकर जनरलाक
पाद्री जुसे रेमेडियोस फेर्नांडीस जाणें आमकां खूब मदत केल्या तांकां आमचे दिनवास. आमचे खेरीत दिनवास सगल्या डिन्सांक, येरा पाद्रींक आनी मोटवाशांक. तांणी मिसांतल्यान कशे भाशेन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारून देखीवन जावंक जाय तें आमकां दाखयलां आनी स्फूर्ती दिल्या. आमी ह्या कोविडच्या काळार जेजूचे गोवाय जावंक शकता हें ताणें आमकां दाखयलां. तांकां सगळ्यांक आमचे दिनवास. त्याच प्रमाणे परम सेवकांक जाणी सेवे धर्माची मांडावळ केली तांकां आनी तांच्या वडिलांक पाद्री सिमावांक आनी फादर आफोंसाक आनी ह्या पाद्रींकूय जांणी आमकां मदत केलेली आसा तांचे आमी आभार मानता. आमचे दिनवास भोव मनेस चीफ मिनिस्टराक प्रमोद सावंताक, त्याच प्रमाणे नॉर्थ गोवा कलेक्टर श्रीमती मनेका तिणेंनूय आमकां खूब मदत केलेली आसा. ती हांगसर ना पूण आमी बरोबर खूब वावुरल्या. त्याच प्रमाणे आमचे बरोबर वरिश्ठ अधिकारी मनेस मंत्र्यांक आनी आमदारांक तुमचें नांव म्हज्यान घेवंक जायना आतां पूण तुमी जाणात की म्हजो अणभव तुमचे मदीं खूब घडलेलो आसा. जेन्ना हांवें तुमकां उलो मारलेलो तुमी रोखडेच आमकां पावलेले आसात. हांव चड आभारी आनी उपकारी आनी ह्या फुडें आमी खूब वावुरतले म्हणून म्हाका खात्री आसा. बाजिलिकाक खूब वावर आसा, खूब आमी करूंक जाय आनी इतलो लोक हांगसर येता तर आमच्यान खरेपणी हो जागो बरो करूंक जाता. आयज कोयर फादर रोमियोच्या फुडाखाल आमचे आत्मे देवाक वंदूंक करपा आदार दिल्लो आसा. तांकां आमचे दिनवास. तेच भाशेन नोवेनाच्या आनी आयच्या दिसाची जायतीं आमकां सेवाधर्मीक रितीन गायनांनी उबारून हाडली तांकांय आमचे दिनवास. जायते पाद्री आनी स्कॉलास्टीक भावांनी आमकां तरेची मदत केल्या तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. खेरीत दिनवास आमचे बजिलिकेचे पाद्रींक फादर जूड, जॉन, फर्मिन, जस्टीन, दियोकन लिंडसेंक आनी तांकां लागून हो सगलो दोबाचो बरे भाशेन उमेदीन आमी चलयला. आल्तारां फुलांनी न्हिटोवंक आनी हेरा वावरांनी आमकां जायतो आदर दिला तांचे आमी उपकारी. सायबाच्या पांयां खाल ताणीन आमकां नेमल्याक तांचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां कृपा दिल्या. हो सगळो एक ग्रूप आसा तो वर्सभर तरेचो वावर म्हयन्याच्या म्हयन्याक करीत आयिल्लो आसा. तांकां सगल्यांक हांव वाखाणटां आनी तांच्या घरच्यांक बरें मागतां. कोविडाक लागून आमकां मिडियाची भरपूर गरज आसली. हो वावर खूब जाणांनी बाजिलिके पासत फुडें व्हेला. ब्यातोक, ब्रदर लिंडसेक, यान आनी बाकीचीं तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सगल्या सरकारी खात्यांक जावं कलेक्टरेट, नॉर्थ, PWD, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, सॅनिटेशन, फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस, भोव करून पुलीस जांणी शिस्त राखून आनी ट्रॅफिक मांडावळ सांबाळ्ळी. तेच परी ASI, ओल्ड गोवा पंचायत आनी ओल्ड गोवा पुलिसांक आमचे खेरीत दिनवास. ह्या वर्साक कोविडाक लागून आमच्या कॉन्ट्राक्टदारांक काम नासलें पूण जाणी आमकां मदत केल्या नेसरीकार एंटनी लुईस आनी हेरांक आमचे दिनवास. तेच परी संपर्क साधनां मास मिडियाचो उपयोग भरपूर केला. प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, CCR TV, GCTV, डायोसिसन कम्युनिकेशन सेंटर, आशिर्वाद एंटरप्राइज, बॉन जेसू बजिलिका आनी इत्यादी चॅनल्स आनी स्टेशनांनी मीस दाखयलां. तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. जायते बरे मागतल्यांक आनी स्पॉन्सरांक आमकां वेगवेगळे तरेन आदार दिला. तांची नांवां हांव घेना पूण देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागतां. आमच्या वॉलंटियर्सांक नोव्हेंबराचे 10 आमी स्टार्ट केलें.
लोकांक भितर हाडच्याक उमांक 20 जाता म्हणटोच भरपूर लोक येवंक लागलो आनी हे भाशेन ताणें आमकां खूब मदत केलेली आसा. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. जायतीं भावां भयण्यांनी गोंयच्या साहेबा पासत वावुरल्या. देवान तांचो वार पळयला आनी तोच देव तांकां फावो ती मजुरी दिवं म्हूण मागता. आनी एक पावट सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कोणाक विसरलां जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं. आनी सांव फ्रांसीस शेवेराच्या फेस्ताची उणवणीत परबीं तुमकां सगल्यांक गोंयकारांक. Even this year, amidst the COVID pandemic, my heart says, rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances. The new creation after pandemic has ushered in newness in every possible way. Pope Francis says it has brought us closer to one another. Our Archbishop Philip Neri Ferrand says it's given us an opportunity to reflect on relationships and bear witness to Christ in responding to the signs of the time. We have been like snails curling up within ourselves and coming out into a transformed world. But I think that even more has happened. Like a grain of wheat, we have died to the past and have risen to the new life after the pandemic. As the rector of the Basilica, it is my privilege to congratulate, to appreciate, to thank and to wish each and every one of you a happy feast of St. Francis Xavier. Our gratitude and thanks to our beloved Archbishop Philip Neri Ferrand. Amazing how he responded to the COVID situation and adapted everything to make things run smoothly and without any problem. He always inspires us with his heart-warming but thought-provoking homilies. He shows great and continuous concern for the events happening at the Basilica, especially during the Novena and Feast. We also thank Reverend Alex Dias, Bishop Emeritus of Andaman, for his and all the concelebrants participating in this solemn Mass. Our thanks to the Basilica Administrative Committee, especially to Father Remedios, for his guidance and support. Thanks to the deacons who got the homilies and liturgies done, along with their director, Father Simon, and liturgy in charge, Father Alfonso, besides other fathers who helped in editing and in other ways. Thanks to all of them. This year, no booklets were printed, but everything has been circulated through social media. So I thank the team that has tirelessly worked every day to make this possible, to be reached out to every member of the diocese. Thanks to Father Mario Costa and Father Romeo Godino for looking after the arrangements of this Mass. Thanks also to Father Romeo Montero, who this year too has oriented the singers and for choosing the hymns both in Konkani and English for the novenas and conducting the feast day choir of St. Francis Xavier. We thank the Honorable Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, for North Collector Srimati R. Menka, who have shown great interest and have done all the arrangements possible for this year's unique way of celebrating the Novena and Feast. Our special thanks to all of you dignitaries, honorable ministers and MLAs for your help and support and for gracing this occasion with your presence at this Mass. When I gave a clarion call to help in the Basilica, you stepped in immediately and expressed your concern. I appreciate this gesture very highly and we look forward to collaborating in maintaining this prestigious heritage monument which holds the relics of Goinzo Sahib, and may this continue for generations to come. We also thank all the officers, the staff of government departments, especially the Collectorate North, Traffic North Goa, PWD, Division 5 buildings for providing facilities during the novenas and feast, Division 3 for providing water supply, Division 2 for cleaning all the properties and the roads, electricity for power supply. They have done a great job of lighting up the lights in and around the Basilica.
police for maintaining law and order and guiding the traffic smoothly, health for providing doctors, nurses, ambulances, fire and emergency service, ASI, Old Goa Panchayat and Old Goa Police and others. Thanks to Wendy and her collaborators for making different amenities possible for those who come here. A special thanks to our Jesuit community of Bon Jesus for Father Jude, John, Fermin, Jovito, Fermin, Justin and Brother Lindsay, and all the supporting staff who worked tirelessly and for shouldering innumerable responsibilities and for coordinating various aspects of the entire novena and feast to make everything flow smoothly. We also thank the print and electronic media for rendering their assistance in showing Masses live from the 12th of March right up till now, and other channels for showing recorded versions of it and giving wide coverage, TV channels and YouTube channels. Thanks to all of them and AE Media in particular. Thanks to the team gathered by Goinzo Sahib, who meets regularly to plan and execute the best practices to give the visitors coming to the Basilica a profound experience to carry back after their visit. I am immensely grateful to them and their families. Thanks to Mr. Beato and his collaborators for bringing the Mass through media to each person in their homes. Thanks to Brother Lindsay and his team who has worked tirelessly day and night to make the Mass and other programs available for the people. Our special thanks to the faithful, selfless, self-sacrificing, self-effacing and committed band of volunteers, for they are the backbone of this celebration. Every year they have been doing a great job, but this time it was not so easy to know what we should do, but they have been there and they have tirelessly given themselves. I thank them and their families. Once again, I thank each one of you who have come to grace this first Mass after March with the attendance of 200 people. And should someone feel I have not mentioned your name, please know that I sincerely thank you for your contribution. May Almighty God, through the intercession of St. Francis Xavier, bless and keep you. May He make His face shine on you and be gracious to you. May He lift up His countenance upon you and give you peace. I wish all a happy feast of St. Francis Xavier. Now, a few announcements. This evening there will be a Mass in Spanish, which will be on air through the media. Tomorrow onwards, we begin Masses at the Basilica. So anyone who wants to attend, up to 100 people will be allowed, and more if there is need. We shall see how it is and how we have to go about. But this is how we are starting, slowly but steadily. So there will be 2 Masses. Registration is needed. Number is 9075212942. This will be available elsewhere as well. You don't have to memorize it. It will be there. Once again, let me say a big thanks to every one of you, and may God bless you. प्रितीच्या इश्टानो, आमचे बासिलिकेच्या रेतोरान फादर पॅट्रिशियोन उदगारलेली दिनवासनेची भावना मोजी करून ताणें दिन वाचल्यात तांकां हांवूय दिन वाचता. पूण म्हजो खेरीत दिनवास ताका आमच्या बासिलिकेच्या रेतोराक, कित्याक ह्यात्वेच परिस्थितीन, जे परिस्थितीचो आमकां आदीं अणभव नासलो, एक कठीण परिस्थितीन ताणें सगळी समोरमणी, नोवेनांची परबेची समोरमणी कशी जावची, लोकांक हांगासर पोरशी येवंक घडचें एमोनान धरून कोण भाशेन आमच्या फिरगोजांच्या इगोर्जांनी कोपेलांनी ह्यो समोरमण्यो जावच्यो एमोनान धरून ताणें गरज तो आदार उपाय घेतलेत, आनी ही सगळी समोरमणी बरे भाशेन दुसऱ्यांचो सहकार घेवन ताणें मानून हाडली. देखून ताका फादर पॅट्रिशियोक आनी सगळ्या ताका आदार दिलेल्या सहकाऱ्यांक, वॉलंटियरांक हांव काळजांतल्यान दिन वाचतां. आनी तुमकां सगल्यांक हे परबेचे समोरमणेन वांटो घेवंक हांगा आयलेल्यांक
पूण जायत्या बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या बोगत्यांक जाणी लोक संपर्क येवन उदेशी एमिसाचे भेटेन वांटो घेतला तांकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन बोललेली बाग्योंत फ्रांसीस शावेराची परब हांव तुमकां सगल्यांक तुमच्या फामिलींक तुमच्या समुदायांक आनी फिरगोजांक हांव आवडटा. ज्या वेळार बाग्योंत फ्रांसीस शावेरान जेजूचो अणभव करून आपलें जिवीत बदललें ताच्या जिवितान खेरीतूच खुशालकाय भितर सरली. बाग्योंत फ्रांसीस शावेर खुशालकायेन बोल्लोलो मनीस. आपलें मुणयारपण चलयतना ताणें सदांच खुशालकाय पसरायली. असलीच खुशालकाय तुमकां सगल्यांक बाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन काळजा मोनाची शांती देवान फावो करची म्हूण हांव आवडटा. I would like to wish all of you, those who are physically present here in this basilica for this celebration, but those who could not come here, but thousands of devotees of St. Francis Xavier who have been partaking this Eucharist through the media of communication. To you all, I wish a truly blessed and grace-filled feast of St. Francis Xavier. The moment Xavier experienced the love of Jesus, he received a special joy. Francis Xavier was a joyful person. Wherever he went, while he continued the ministry of Jesus, he was an instrument of joy. He spread through joy. Through his intercession, may God give you, your families and your communities, through joy and peace of mind and heart. Yes, खुशालकायेचे उल्हास मोशा काळजा मोनान घेवन मोशा बीस भावा बरोबर बीश पालेशा बरोबर हांव तुमकां निमाणो आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. देवाचो एकलोच पूत आमचे मोदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या परजोडान सोर पदवेदार आनी काकलुतसार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. आमेन. ह्या जिवितान तो तुमकां बावडतान थीर बोरवाशान संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेस्त आनी सुडसुडीत करूं. आमेन. आमचो सोरवोंडार मनशा सोयम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोसान बोल्ल्यांत तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचें इनाम दिवं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबें सदां आसूं. आमेन. जेजूचे उर्बय बरीत साक्षीदार कशे जियोंक वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक बाग्योन फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी भोंवलो. ताची देख घेवन आमच्याय जिवितान क्रिस्ताक परगटूंक आनी जिवितांतल्यान गोवाकी दिवंक वेताना गायन गावया सान फ्रांसीस शावेरा व्हडा कोरा. Radni samcha
बेसार गोंयच्या सांबाळूक सोलाकार गोपान तुझ्या बेसांगाल स्वायबा देसार गोंयच्या सांबाळून सोलाकार गोपान तुझ्या बेपरवा करू संसाराची देवाची तुवें केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोजोत तुझ कोणताय कोण मिलाग्रे मिलाग्री आमी सोमेस मागता मोजो